सर काल बी एल संतोष येवन गेले, तुमच्या वांगडा मिटींग जालें, कितें जालें ह्या बसकेक? बी एल संतोषीचो दौरो गोवा आनी कर्नाटकान आसा, त्या नुसार काल गोंयान ते आयले आनी गोंयान रावले बीन ते आनी आज सकाळी ते कर्नाटकान गेले. काल विविध विशयांचेर चर्चा जाली, संघटनाचे आसा, त्याच बरोबर बाकीचे जे विशय आसात, म्हणजे आतां आमी ज्या जाग्यार आसा ते कार्यालयाचें काम खंय पावलां तें आसतलें किंवा बाकीचे वेगवेगळे विशय आसा आनी ताचो सगळो नियाळ जो आसा तो सगळो तेंच्यांनी नियाळ घेतलो आनी एकंदर तो सगळो पेन डावन करून. पूण हालींच एक चर्चेक येयल्लो तो म्हणजे गोविंद गावडेचो इश्यू, हो चर्चेक येयलो विशय. जे अनेक जे विशय चर्चेक जे आयले आसा ते सगळे विशय तांकां योग्य रितीन आमी सांगपाक जाय तशें सांगल्यात आनी तांच्यांनी काही ताजेर भितर विविध हाचेर चर्चा करपाचें, डिस्कशन करपाचें, तें काल डिस्कशन जालें. आनी म्हणून काल ते जेन्ना आयले 8:30, 8:25 हातून लँड जाले, रिसीव केले, ताजे नंतर आमी बरोबर आशिल्ले आनी ते काणकोण म्हणजे कालचो दीस आयज सकाळ पर्यंत ते थंय रावले. बाकीचे जर वेवस्थीत सगळे विशयांचेर तांची जी टिप्पणी कितें आसा तितली घेतली. आनी सो गोविंदाचो जो रिपोर्ट म्हणटा तो तुमी दिलो तांकां म्हणू शकता आमी? हांव प्रदेश अध्यक्ष म्हणटकीर म्हजी भुमिका हे पक्षाच्या हिताची आसा आनी जे जे कितें पक्षाच्या हिताच्या दृश्टींतल्यान जितले विचार विनियम जाला त्या विचार विनियमाचे अनुसरून हांवें सगळीं उत्तरां दिल्लीं आसा आनी जें कितें सांगपाचें आसा तितलें सांगिल्लें आसा. Not at a particular अमुकूच अमुकूच म्हणून, एज अ होल सगळी गजाल. ऑफिसाचें काम खंय पावलां? पळय आमचें आतां पर्यंत 60% काम पूर्ण जाल्लें आसा, म्हणजे येणाऱ्या वर्सा पर्यंत भारतीय जनता पार्टीचें हांगासरलें हेडक्वॉर्टर जे आसा नवीन, तातूंत काम स्पिडीन चालू आहा, जेन्ना काम चालूची स्पिडाक तुमी सॅटिस्फायड आहा तर तुमी? आनी एक चर्चा येता की ह्या 2 दिसां भितर खंय तरी रिशफल जावं शकता. हो सारको मुख्यमंत्र्याचो विशय, जे कितें विशय आसा सरकाराच्या संदर्भातले विशय, जे कितें पक्षाचे विशय आसा आनी त्याच बरोबर जनतेच्या विशयाच्या संदर्भान जर समजा सरकाराक काही गोष्टी जाणून दिवपाक जर जाय त्यो गोष्टी वेवस्थीतपणे आमी बसून उलयतात, समांतर चलतात. सरकार एक वटेन आनी पक्ष एक वटेन न्ही, वेवस्थीतपणे वचपाक जाय. तुमी पळयतात GNH. पळय गो, पाड पोडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका, राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आनी पौष्टिकतेची हमी आनी त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आनी बरेच प्रॉडक्ट्स. अशें? जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता.